मिसाचे सुरवातीक आमी गीत गावया. G16 पेज 106. G16. तारकाये बेगीन बेगीन मोळ पावेली उतरून शीम. तारकाये बेगीन बेगीन मोळ पावेली उतरून शीम. काळकां तुली काडूंक आमकां उजवाडांत तूं हाडूंक आमकां. आमची पातकां उतरून हालतोड सासणीक जिणें दाखोवंक पोलतोड. तारकाये बेगीन बेगीन मोळ बावेली उतरून शीम. तारकाये बेगीन बेगीन मोळ बावेली उतरून शीम. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. जो आसलो, जो आसा आनी सदांकाल आसतलो ते देवा बापाची कृपा आनी शांती तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सवे आसूं. भयणी भावांनो, दानियेला गुदीन आमची भयण आज आपलो वाडदीस संभ्रमता. तिचे बसत हे मिसांत हांवें मागता. देवान तिका बरी भलायकी दिवंक आनीक ते जाणवायेन पिरायेन आनी कृपेन वाडूंक. आमी लागशिल्ली तयारी करता जेजूच्या जल्माचे पुर्बेक. जितलो दीस लागीं पावता तितली खुशालकायेन आमच्या काळजामनाची तयारी जावंक दी. माय मारी भाशेन सदांच देवाची तुस्त करून जियोंक आमकां हे मिसांत कृपा मागुया. हांव पातकी सोरपोतवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबड अपराध. ह्या पासत भाग्यवान सदांच कुवार मारी सगळ्या दिवजांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोरपोतवेदार देव आमची काकलूत करूं, सगळीं आमची पातकां बगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुमया काकूत कोर. सुमया काकूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर. सुमया काकूत कोर. सुमया काकूत कोर. प्रार्थुया. कोणवाळे बाप्पा, मरणाक सांपडलेल्या मनशा कुळाक पळयोवन ताची सोडवण करचे खातीर तुज्या एकल्याच पुताक संवसारांत धाडूंक तुवें येवजिलें. आमच्या मनशा सैम ताणें घेतलें म्हूण काल ते काळजान आमी वळखता. तरी ह्याच आमच्या सर्वंडाराचो सांगात जोडूंक आमकां फाव कर म्हूण मागता. आमच्या सुमयाच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. सामुएलाच्या पयल्या पुस्तकावेलें वाचप. सामुएलाचे दूड तोडल्या उपरांत आनान आपणा बरोबर 3 वर्सांचो पाटकुलो, एक माप बोर पीठ आनी बाटली बोर ताका रोस घेवन ताका शिल्लो म्हणल्यार गांवांत सर्वेस्पराच्या मंदिरान व्हेलो. भुरगो अजून धाकटुलोच आसलो. ताणें पाटकुल्याक मारलो आनी आवयन भुरग्याक एलिशी व्हेलो. तिणें म्हणलें, सायबा, सर्वेस्परा कडेन प्रार्थना करीत तुजे शीं आसली
ती बायल हांवूच म्हूण सोपूत घेवंक सांगता. हांव मागताली तो होच भुरगो आनी हांवें मागलोलें तें सर्वेस्परान म्हाका फावो केलें. ताचें सगळें जिवीत हांव आतां सर्वेस्पराक भेटयता. ताका सर्वेस्पराचेच आदी कोत्ता आनी ताका सर्वेस्पराचे सेवेक थंयच दवरून ती गेली. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्परा सवें मुरगोट्टा कालीज मोजें. सगळीं म्हणया. सर्वेस्परा सवें मुरगोट्टा कालीज मोजें. सर्वेस्परा सवें मुरगोट्टा कालीज मोजें. म्हज्या देवा सवें बोल म्हाका मेल्लें. म्हज्या दुस्मानाची हांव पर्वा करिना, कारण तुवें म्हाका सोडवून दिली म्हूण हांव संतोसतां. जबाब. सर्वेस्परा सवें मुरगोट्टा कालीज मोजें. बोलिश्टाचे दोनूय मोडले, पूण ओस्कोताचे बोल वाडले. पोट भोव जेवताली ती दिसवडो जोडपाक वेता, पूण बुकेन मोडटली ती आनीक वावराक वचना. वाचती बायल 7 पावटी आवय जाता, पूण जायत्या भुरग्यांचे आवयक आतां बुजवण ना. जबाब. सर्वेस्परा सवें मुरगोट्टा कालीज मोजें. सर्वेस्पोर मरोन धाडटा आनी जिवीत दिता. कोणान देंवयता आनी थंयसरली भायर काडटा. सर्वेस्पोर दुर्बलकाय धाडटा आनी गिरेस्तकाय दिता. तोच दोनीर शेवटिता आनी वयर उबारता. जबाब. सर्वेस्परा सवें मुरगोट्टा कालीज मोजें. गरिबांक तो दुलींतली उखलता, दुर्बलांक तो शेणांतली वयर काडटा. हुरां मोदें तांकां बसयता, मानाचें आसन तांकां नेमून दिता. जबाब. सर्वेस्परा सवें मुरगोट्टा कालीज मोजें. सगळीं उबीं रावा. सर्वेस्पराक जय जय. पोरजांचो राजा तूं आनी पवित्र सभेचे बुन्यादीचो फातर. तुवेंच मनशाक मातयेचो केलोय, ताची सोडवण करून ये. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पोर तुमची सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. तेन्ना मारयेन म्हळें, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखणटा. देवा म्हजे तारका सवे म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकुनीचेर ताणें दिश्ट घाली. आतांच्यान सगल्यो पिणगां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भोक्ती करतल्यांक पावता पिणकेचे पिणके ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गर्भ दवरतल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक सत्रां वयले शेवटिता. कालत्या मनशांक उंच बांदता. बुकेल्ल्यांक तो बऱ्या बऱ्या देण्यांनी भरता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आपली काकुतीचो ताणें उगडास धरलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. अशें आमच्या पुर्वजांक अब्रामाक आनी ताचे संस्थीक नितीकारीक केल्ली बासावणी पाळली ताणें विस्वासीपणी. मारिया सुमार 3 म्हयने एलिझाबेथीशी रावली आनी मागीर आपले घरा परतली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. भयणी भावांनो, आमी सुपुल्ली आसतना आमी
वाडटा ओ ना तें पळयतालें हांव. हॅव आय ग्रोन अ लिटल टॉलर? हांव मातशें लांब जालां? कोणूय जावं चेडो वो चेडूं. आनी पळोवप सोंपें आसलें. वचोन उंटीक घरांतले तेकूंक जाय आसलें आनी पेन्सील घेवन आमचे तकलेचे केंसांचेर ती पेन्सील उडोवंक जाय आसली. आमी जोग काडटाले आमचेंच वाडलें जाल्यार पळोवंक. मागीर थोड्या तेंपान परतून वयतालें हांव. आनी जरी तर आमी मातशें वाडलें हांव खुशाल जातालें हांव. वाडूंक ना? कित्याक वाडूंक ना हांव? जायते फावटी आमी केन्ना काय लांब जावन जाता. इवन boys of today, they like to wear long pants. So आमी आमचें जोग काडटाले हांव वाडलें जाल्यार. एंड वेन वी ग्रो वी फील हॅपी. मातशें लांब जालें हांव आमकां खुशालकाय भोगताली. भाव भयणीनो, आज सायबीण मांयचें तुस्त गीत आमी नियाळटा. पूण सायबीण मांय आपल्याक वाखाणिना. देवाचे कृपेन ती वाडल्या. तिका बरी खबर बुडव्या गाब्रिएलान दिल्या. एलिझाबेथीन तिची तुस्त केल्या. आपल्या सुमयाची आवय आपल्या घरांत येवचें म्हाका खंयचें बाग मेवलें अशें तिणें एलिझाबेथीन म्हळें सायबीण मांयक. पूण सायबीण मांय एलिझाबेथीक कसलो जबाब दिता? ती म्हणटा, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा आनी म्हजे तारका सवे म्हजो जीव मुरगोडटा. कित्याक ताणें म्हाका व्हडली केल्या. तो पोदवेदार, तो सोरबोलिस्त, तो अजापवंत, ताणें म्हजें सवें केलां. हांव कोण न्हू. हो जबाब तिणें बुडव्याक दिल्लो. ecce ancilla Domini, fiat mihi secundum verbum tuum. ecce ancilla Domini. हांव सर्वेस्पराची चाकोन. ही पळय आसा सर्वेस्पराची चाकोन. आनीक एलिझाबेथ तिका पळोवन म्हणटा, म्हजे सुमयाची आवय. आनी मारिया म्हणटा, तो सोरबोलिस्त, तोच कालत्यांक वयर उबारता, तोच भुकेल्ल्यांक बऱ्या बऱ्या देण्यांनी भरता, तोच आपले काकुतीचो उगडास दवरता. हें गीत सायबीण मांयचें भाव भयणीनो सगळें तिचें जिवीत आटपता जाल्यार आमकांय खूब घोटाय, खूब बळ, खूब आदार आमचेंय जिवीत माय मारये भशेन जावं. कित्याक देव आमचें सवें अजापां विजमितां करीत आसा. आय बिलोंग टू द लॉर्ड. हांव देवाचो आनी जें कितें म्हजे लागीं आसा आनी हांव कितें तें देवाचें एक फुंक्या देणें म्हाका. आनी हें भाव भयणीनो आमी सदांच ओळखून घेवंक जाय. मारीन जेन्ना इतली तिची तुस्त केली बुडव्या गाब्रिएलान, इतली तुस्त केली तिचे मावशे भयणीन मारिया म्हणटा, हें कितेंच म्हजें न्हय. हांव फक्त सर्वेस्पराची चाकर. हें सगलें ताचें. ताणें म्हजे दीश घाली. ताणें म्हजें सवें व्हड व्हड वस्तू केल्यात. ताणें म्हाका हें सगळें फाव केलां. आयज आमी घरा वयता आसतना हेंच मारयेचें तुस्त गीत आमचें करुया. आनी हें तुस्त गीत आमी जिवंक आमकांय मारयेची घोटाय आनी बळ जाय. आमचें सवें आसा सगलें तें देवाचें फुंक्या देणें म्हूण आमी ओळखूंक जाय. आनी तोच आपल्या उतराक विस्वासी, तोच आमचें सवें व्हड व्हड वस्तू करता, तोच आमकां बरें बरें देण्यांनी भरता, तोच आपलो कोरार आनी आपलो शिम्मेर नासलेलो मोग आमकां दाखयत आसा. ही चिंतना भाव भयणीनो आमच्या मनांत दवरया. भोव करून
इनीम आनी तयारी आमी जेजूक आमचे मदें घेवंक तयार जाताना सायबीण मायन असलेच बरवंशान आनी असलेच बाबार्थान आपले पुताक संवसारांत जल्माक काडूंक तयारी केली. ती ल्हानवीक चाकून सोम्याची आमी ल्हानविकायेन जियो सोम्याची अपुरबायेच्यो पुद्दू जावंक हे मिसांत कृपा मागुया. ताना तयारे वेळार आमी गीत गावया. C21 पेज 37. C21. कितें घालताय त्या उड्यांत, कितें घालताय ते काळजीन, यादीक बाबाच्या हातान, कितें वेदीर दवरताय, कितें घालताय त्या उड्यांत, कितें घालताय ते काळजींत, यादीक बाबाच्या हातान, कितें वेदीर दवरताय. मोजोत्मो आनी कूड, मोजे काळीज आनी मोन, मोजो संतोष आनी दूख, सगळी मोजी जीण घालता. बडी भावनूय आमचें बलिदान सोपत विदार देव बापाक मानतात असले जाल्यार पुरो म्हूण मागात. हे तुमच्या आपले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. देवा आमचे कोणबळे बापा, तुजेर पातयेवन इंदेणी तुका समर्पूंक तुजे बेदी भोंवतणी आमी आज एकठांय जाल्या. एक पवित्र गुटां वरवीं आमचें मन सारकें खालतें कर आनी माय मारी भाशेन तुजीच तुस्त करूंक आमकां आयतीं कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय भरता. सर्वेश्वराक आमचे देवाक दिन वासुया. वय वर्षे आमी करूंक फोवो. सर्वेश्वरा पवित्र बाप्पा सर्पोत वेदर आनी शास्त्रांचे देवा सर्वकाळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्याच फायद्याचो तो येतलो म्हूण सगळे प्रवाद्यांनी पोरगुटले. उतरा वर्त्या मोगान आंकवार मेरेन ताका सांबाळलो. जुवांवान ताची वाट तयार केली आनी तो पावतोच ताची ओळख दिली. आपले जल्माचे परबेक संतोशान आमी तयार जावच्याक ताणें आमकां फाव केलें. तो आमच्या मदीं येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावलेली. ताका मेळून आमी सगलीं गितां गावन वाखाणीची देखून सगळ्या दुतां भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका जोय जोय, सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जोय. उंच सर्गी तुका जोय जोय. बाप्पा खरोच तूं पवित्र सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातूस आनी काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियात. म्हजे रगताची काल्स
नवे आनी सासनीक कोरोराचें रगत पातकांचे मोक्षणे मेलच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात. बाबार्थाचो गूड पोरगोटुया. सोम्यान जेजू आमी हो उंडो खाता आनी हे कालचिंतलें पियेता तितले पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगट्टा. बाप्पा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. अजिविताचो उंडो आनी सरवणेची काव सुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा केपी तुमचेर विस्तारले ते पवित्र सेवेचो उगडास कर. आनी लिओ आमचो पाप साहेब, फिलीप आमचो बिश्प साहेब, सिमी आमचो आदारी बिश्प आनी सगळी यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडूय. पुनर्जीवनपणाचो बरोवंस धरून मेल्यान ते आमचे भाव म्हणूची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची बूक करून आपली वाडदीस समोर उमटल्या दानियेला आमची भयणीची आनी समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची आनी आमची माय सांगती तिजो पोती भाग्यून झुजे भाग्यून दर मृत आनी सोर काडी तुका मानवल्यान ते सगळे भक्तां बरोबर सासणाचे सुखात आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्या जेजू तांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बाप्पा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या ससनांक आमेन. जेजून शिकवलेले मागणे म्हणून बापाक उलो मारुया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पथकां बोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां. सर्वेश्वरा सर्वायटांतली आमकां दी वाट दया करून जिवितांत तुजी संस्कार आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमचे सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशान उतरयता. तर आमकां तुजी उदार काकुतीन सुरपातकांतली सुटय आनी सुराकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासनाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुमचे दोरतांक बळी तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी. तोसी काय कोटान सांबाळ तुजी येता राजवट चलयता सासणाच्या ससनांक. आमेन. जेजूची शांती सदांकाळ तुमची सभे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक शांती दिवं. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडलेली आमची काकूत कोर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडलेली आमची काकूत कोर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडलेली आमकां शांती दी. वस्त जेजू आमचो सुरवंडार ताचे जल्माचे पोरबेक आमी तयारी करता. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ताचे जेवणांत वांटो घेतिल्ली आमी सुभागी. सोम्या तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजांनी शिवंक वेतना आमी गीत गावया. R38 पेज 196. R38.
तुझ्या हातांत जीव प्राण मोसो, तूच मोसो आसरो. जिणेक मोजे तुझे विणे, ना शांती ना पोरवासो. तुझ्या हातांत जीव प्राण मोसो, तूच मोसो आसरो. जिणेक मोजे तुझे विणे, ना शांती ना बोरवासो. जेसू तूं मोग जीवो, अमृत जिविताचो. तारोक तूं आत्म्याचो, कुंवर सोडवणेचो. जेसू तूं मोग जीवो, अमृत जिविताचो. तारोक तूं आत्म्याचो, कुंवर सोडवणेचो. पातकी रोचणे तूं चलयताय, तूच मोसो राजा. कुरपा काकूत उपोट वांटाय, देवीक जिवितान भरताय. पातकी रोचणे तूं चलयताय, तूच मोसो राजा. कुरपा काकूत उपोट वांटाय, देवीक जिवितान भरताय. जेसू तूं मोग जीवो, अमृत जिविताचो. तारोक तूं आत्म्याचो, कुंवर सोडवणेचो. प्रार्थुया. प्रितीवंत बापा, तुझ्या पुताच्या जेवणान आयज तुवें आमकां नवी घोटाय दिल्या. आमचो सोरवुंडार जेजू येतलो तेन्ना बऱ्यो कन्यो घेवन ताका मेळूंक वचूं आनी सर्गीच्या सुखाचें इनाम जोडूंक आमकांय फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. फाल्यां आमचे इगोर्जेन कुमसारां सांजे 5:30 ते 8 पर्यंत कुमसारां आनी भायले 7-8 पाद्री आसतले आनी आमी आसतले. म्हणटच उपकार करून आमी बरे भाशेन सांजे from 5:30 to 8 o'clock we will have confessions. The priest will be available. आमी बरे भाशेन सवकासायेन तयारी करून प्राचीत संस्कारांत वांटो घेवया. तशेंच 24 तारखेर बुधवारा दिसाक आमचें मीस आसतलें इंग्लीश भाशेन सांजे 7:30 वाजता. क्रिसमस ईव मास at 7:30 in the church in English. And मागीर 11:30 the midnight mass will be at 11:30. हे दोनूय मिसांक फादर एंटनी लॉपिस रेदेमतोरीस पाद्री देवाचें उतर पुरगुट्टलो आनी आमचे बरोबर हो नातालांचो समारंभ करतलो. मिसा उपरांत आमी कॉफी आनी केक्स वांटतले सदांचे भाशेन.
28th फॅमिली डे त्या दिसाक आमचें जेवण आसा आनी हे जेवणाचे कुपन्स साक्रिस्तींत आमी दवरलेले आसात. कोणाक खुशी आसा तांच्यांनी ते घेवं येतात. द फॅमिली Jubilee of Family get together on 28th between 7 to 10 o'clock, 7 p.m. to 10 p.m. सर्वेश भाऊ तुमचे सवे आसूं तुमचे सगळे असो आनी सर्पवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक आमी गीत गावया. T60 पेज 229 पयलो आनी तिसरो श्लोक. भावार्थ ना तुय भावार्थ वाडटा, विस्वास ना तुय विस्वास पेटा, शेळे काळीज मोगान जोळटा, तुका लागून ओ प्रोब माये, उजवाड ना तुय उजवाड फांकता, उदक ना तुय उदक व्हांवता, जिवीत ना तुय जीव उपजता, तुका लागून ओ प्रोब माये.